किती म्हणून आपल्याला तुझं किती असं तुझं चार्ज किती असं व्हॉट्स युअर चार्ज होईल for what people this those are working here whoever it may be it is between the it is between the this thing आता तुम्ही नॉर्मल कोणाक अलाव करीना तू का अलाव करता म्हणता त्यांची प्रॉपर्टी झाली मीडियाचो मोबाईल काढपाक तुमका दिल्लीचे प्रायव्हेट प्रॉपर्टी नहीं मैं आपसे बात कर रहा हूँ नो ती इंस्पेक्शन मैं आपको बोल रहा हूँ ती इंस्पेक्शन पार्ट ऑफ इंस्पेक्शन आप कोई नहीं पार्ट ऑफ इंस्पेक्शन तुका लागना का म्हाका लागना तू जागे कंप्लेन तुझी किती असत जागे इज पार्ट ऑफ इंस्पेक्शन आमचे काम करता सोशल No, the matter is right now. I'll tell you. The matter is what? No. The matter is what? No. The matter is what? You are taking phones of media person. This is the matter. Public, no one to one. This is the matter. Whoever it is, he is the authorized person for this company. We are a free democratic country. You can Nobody can obstruct media. Okay, I just want to say one thing. That today's inspection is for the damage caused to the irreversible damage caused to the environment. Now what they have done is they have sent DCZMA officials. They should have sent experts from the Department of Environment. And now Viresh Borkar has spoken to the Minister of Environment, Alex Sequeira. Yeah, please tell them. पळय आयज आमचो आवर्तन बाब आनी बाकीचे सगळे जे कंप्लेनंट आसा तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें की आयज इन्स्पेक्शन आसा GCZMAचे आनी एनवायरमेंटाकूय आपयल्लें आसा म्हणून आनी तेका लागून कितलेशे जे आमचे कंप्लेंट आसा तांकां घेवन हांगा आवर्तन बाब आनी बाकीचे कलिग्स येयल्ले आनी म्हाकाय सांगलें ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन कित्याक ही कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका पडटा म्हणून हांव मुद्दम येयलो हांगा आनी आयज तुमी पळयता आसतले GCZMAचे जे इन्स्पेक्शन करपाक हांगा येयल्या एक हांगा वायट गजाल म्हाका तरी दिसता ती म्हणजे पयलू म्हणजे हांगा ह्या प्रोजेक्टाच्या भायर बाउन्सर दवरिल्या म्हटल्यार चल्ला कितें गोंयान जेन्ना एक कंप्लेन येता थंय आमी तशें जाल्यार आमकांय खंय ना खंय पुलीस प्रोटेक्शन हाडचें पडलें आमदाराक पुलीस प्रोटेक्शन हाडचें पडलें कंप्लेनंटाक पुलीस प्रोटेक्शन हाडचें पडलें जे ऑफिसर आसा तांकां पुलीस प्रोटेक्शन हाडचें पडलें कित्याक गेटी भायर दवरून ते लॉक मारला म्हटल्यार हांव बसून जेन्ना भितर सरला लॉक म्हाका धाडोवचें पडलें म्हाका 15 मिनिटां भायर दवरलो धाडोवचें पडलें ताका जो कंप्लेनंट आसा ताका भितर घेवन 15 मिनिट्स भायर दवरचें पडलें 12 जाण कंप्लेंट येयली तांकां इतलें जे हें करता आयज हो जो सरकार आसा BJP सरकार आसा ह्या सरकारान जो परमिशन जाय ते उठ्ठा कित्याचेर कित्याक हांकां परमिशन दिला म्हणून पंचायतीन परमिशन दिला TCPन परमिशन दिला कोण GCZMAन परमिशन दिला सगळे जे डिपार्टमेंट EIA परमिशन हांकां ना EIA परमिशन ना सगळी बाकीची परमिशन हांकां दिल्या म्हणून हे आयज उठ्ठा हांगा आनी हे आमकां गोंयकारांक दादागिरी दाखयता आयज मिडिया पर्सनाक बसून हे दादागिरी दाखयता एक मिडिया पर्सनाचो फोन बसून काडून तेंच्या हातीन ओडून काडून घेतलो म्हटल्यार ही दादागिरी आनी जेन्ना हांव येयला तेन्ना कंप्लेनंट कोण आसा तांकां भितर घेता म्हणून रेडी जाले बाकीचे कंप्लेनंट आनी एकटोच कंप्लेनंट भितर पावलो सो आयज अशेंच दिसून येता आतां तुमी फाटल्यान पळया तांकां तुमी पळयता आसतलें काम हांगा चालूच आसा काम हे जे लेटर आसा ते हांवेनूय केल्ले एज पर तेंची कंप्लेंट आसा त्या प्रमाणे हांवेनूय लेटर केलें आतां मिनिस्टराक एलेक्स सिक्वेरा जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा ताका हांवें फोन मारून सांगलेलें आसा की हांगा एनवायरमेंटाचें इन्स्पेक्शन करपाक कोणूच येवंक ना जे एक्सपेक्टेड आसले कित्याक हांगा येदो व्हडलो प्रोजेक्ट समज येता नाल्यार ताका एज पर गायडलायन जे आसा ते EIA क्लियरन्स जाय हांगा दिल्लीकारांक हाडून हांगा ठोकपाक सोदता तांकां परमिशनां दिता आनी गोंयकारांक हांगा भायर दवरिता गेटी भायर तुमी गोंयकारांक दवरिता जे इनलिगल जे काम समज आसा तुमचें कितें लिपोवपाचें कांयच ना नाल्यार तुमी तांकां अलाव करपाक जाय भितर हांगा कोण येता आनी ती सांगता आमी सोशल वर्कर म्हणून खंयची सोशल वर्कर जेन्ना खंयची सोशल वर्कर आनी कसली सोशल वर्कर हें काम फुडें व्हरपाक लागून सोशल वर्क करता आनी इलिगल हांगा जेन्ना एनवायरमेंट येता ते कंप्लेन करता हांगा लोकलांनी कंप्लेन केल्ली आसा तेन्ना तुमी खंयचे सोशल वर्कर येयल्या आनी हेंकां तुमी सपोर्ट करता कसले सोशल वर्क करता ती वयल्यान ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीची न्हू सोशल वर्क करपाक लागून म्हटल्यार हांगा खंय ना कोण आपणाची पोळी भाजपाक सोदता ह्या बिल्डरांच्या नांवान ह्या हॉटेलाच्या नांवान हें आज दिसून येता
आणि जो मिनिस्टर आसा, मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट, हेका आमी ऑलरेडी एप्लिकेशनूय केल्लें आसा. सगळे आवर्तन बाकीची त्यांची टीम आसा, सगळे कंप्लेनंट आसा तेंच्यांनी लेटर केल्लें आसा. टीसीपी डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा, जावं बाकीचे डिपार्टमेंट आसा, सगळे डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लें आसा. तुमी पळयता आसतना हांगा वॉटर फ्लो जो उदक आसा, झरी आसा, ते झरी फुटले आख्यो आनी पंपिंग करून उदक भायर मारता, पंपिंग करता, कंटिन्युअसली पंपिंग चालू आसता हांगा. आणि आता तेंच्यांनी ग्रीन पाईप हा हे पळय ग्रीन पायप आसा पंपिंग करपाक लागून. म्हळ्यार इतले ग्रावंड वॉटर आता हांगा एनआयओचो जो सायंटिस्ट बसून आसा तो बसून हांगा येवन पळयला, ताणें तो बसून सांगता कितलो डिस्चार्ज समज जालो जाल्यार एनवायरमेंट हार्म जातलो. आनी तशेंच ज्यो बांयो आसा सायडीक कितल्योश्यो बांयो आसा, आमच्या हांगा बांबोलीम विलेज आसा, पिराभाट आसा, ह्यो बांयो ज्यो आसा त्यो टोटल सुकतल्यो. कित्याक हांगासल्ले ते पंपिंग करीत रावतले, तांकां पंपिंग करपाक काय न्हू. दर्याचें उदक भितर जातलें आणि दर्यांचें जें उदक आसा, आतां तुमी हांगा सामको लागीं दर्या आसा तो आख्खो उदक भितर येतलें. सो हेजेर एक्शन जावपाक जाय. आमी परत हांव जायना तेंच्या वांगडा परत जो डिपार्टमेंट आसा तेंचे परत वयतले डिपार्टमेंटान. तशेंच टीसीपी डिपार्टमेंट, कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट तो म्हणजे टीसीपी डिपार्टमेंट. एवरी नाव एंड देन गोंयभरान अशेंच प्रोजेक्टांक प्रपोजल दिवन तेंच्यांनी नाका जाल्यार दादागिरी करून उडयल्ली आसा. कित्याक हे पळय ह्या टीसीपी डिपार्टमेंट, हांव परत एकदां सांगता, ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक लागून हेंची दादागिरी चल्ल्या. हे पयलू हांगा इतली डेप्थ केली, हांगा एफआयआर जो आसा तो एफआयआर 80 एफआयआर आसा आणि तो 299% तेंच्यानी एफआयआर वाडयलो. म्हटल्यार एक स्पेशल हो प्रोजेक्टाक लागून 299% एफआयआर वाडयला. नॉर्मल 80%ाचो 299 म्हटल्यार तुम्ही चिंतूंक शकता आसतले कशी जी दादागिरी जावं कशी दिल्लीकारांची जी हुकुमशाही चल्ल्या आणि हेंचेर प्रेशरायज चल्ला आसा, हो पयसो घेवपाचो लेन देन चल्ला आसा पळय, हेचेर कळटा. कित्याक इतलो हांगा ह्या एंटायर एरियेन खंयच इतलो एफआयआर ना, खंयच ना. हो पयलो जो प्रोजेक्ट आसा तेजेर इतलो एफआयआर वाडून दिल्लो आसा. स्पेशल प्रोविजन म्हटल्यार हे कित्याक लागून स्पेशल प्रोविजन फुकट देला, हे कितें तरी आसतलें न्हू तेंचे. सो हेका लागून आमी टीसीपीनी वयतले, आमी एनवायरमेंट मिनिस्टराकूय पर्सनली मेळटले, हांव कंप्लेनंटांक घेवन मेळटले. कित्याक हेजेर सोक्षमोक्ष लागपाक जाय. जेन्ना सरकार म्हणटा की बीजेपी सरकार म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून आसा, आमी गोंय राखपाक लागून आसा, गोंयचें पर्यावरण राखपाक लागून आसा, नाल्यार ते राखोवन दाखोवंक जाय. अशें न्हू ही जी प्रपोजल्स जावं ह्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा ह्यो कंप्लेनी एंटरटेन करिना अशें जालें न्हू. आनी आयज हे ऑफिसर आनी जे ऑफिसर येयल्या तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार पयलीं हांकां भितर घेवपाक जाय आसलें. कंप्लेनंट कोण आसा तांकां आयज त्या पासून तांकां भियाता. म्हटल्यार कितें जालें, आमकां हांगा येवन हांगा कंप्लेनंटाक भितर हाडचें पडलें. कंप्लेंटाक हक ना म्हणजे कितें, आमी कंप्लेन केल्या आमकां दाखोवंक जाय कितें वायलेशन न्ही. पूण दोंगर खापला ना, दोंगर खापूंक ना म्हणटा ते ग्रेडियंट ते दोंगर खापलो रेडियंट आसा फूल. आनी गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट सांगता हिल कटिंग केला म्हणून, आणि ते म्हणटा काम चालू ना. हें काम फ्रेश कन्स्ट्रक्शन ते कम्प्लिटली इलिगल फ्रेश कन्स्ट्रक्शन चालू आहा ते. ते आमकां कितें सांगता कन्स्ट्रक्शन चालूच ना, 24/7 कन्स्ट्रक्शन चालू आहा हिंगा. इलिगल, कम्प्लिटली इलिगल, विदाउट परमिशन.